नमस्कार. गोवा टुडे स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरादी हेडलायन्स. कुडचड्यार लोकांच्या बँक खात्यांतल्यान लाखांनी उखलपी दुबावी तन्वी वस्त बँकेच्या मॅनेजराक अटक. 2 दीस रिमांड, 5 दीस केस चेपली. पीआय निखळायलो. अस्तन घाटांतल्या गोयच्या इको झोनात 108तले काडपाचे 21 गावांची स्वता पळोवणी करूंक ईएसए टीम गोंयांत. मुख्यमंत्री आनी मंत्री आलेशा बरोबर बसका. शिवोलेच्या सेंट झेवियर हायर सेकंडरी शिक्षण खात्याची नोटीस. घसघशार ट्रॅकाक गेल्ले कडेन सेफ्टी मेजर्स घेतले ना. 47 भुरगीं शिक्षणाक आडकल्ले. पारोडा उबालदिनाच्या खुनाच्या केशीत मध्य प्रदेशातल्या रामकुमार रावताक अटक. 14 दीस पुलीस कस्टडी. आंगार वस्ती नाशिल्ल्यो चोरयेक खून म्हूण दुबाव. फोंड्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत 2 वर्सांचे चली सोंपलें. दोतोर टायमार ड्युटेर ना. नर्सी करताल्यो ट्रीट. पालकांचो आरोप. सुप्रिटेंडंट म्हणटा दोतोरांचे पुराय यत्न. फातोड्या नो एंट्रीत गेल्ल्यान एका गाडयेंतल्या तरणाट्यांनी दुसऱ्या गाडयेवाल्याक बडयलो. मुद्दाम गाडी ठोकल्या. पीडित म्हणटा गुगलान चुकीचो रस्तो दाखयलो. आणि 75वा संविधान दीस. संविधाना खातीरूच देशात लोकतंत्र ना जाल्यार बांगलादेश पाकिस्ताना भशेन परिस्थिती येवंक कळाव लागचो ना. मुख्यमंत्री उलयलो. खबरो विस्तारान. कुडचड्यार लोकांच्या बँक खात्यांतले पयशे लॉकरांतल्यो वस्ती उखलपी दुबावी तन्वी वस्ताक धरली. अटक जाता थंय आपले 14 लाख ना केले म्हणून एकली बायल पुलिसां कडेन. तन्वीचेर आनीक एक केस. एफआयआर करूंक कळाव केल्ल्यान कुडचडीचो पीआय वैभव नायकाक ट्रान्स्फर मारलो. बँकेच्या मॅनेजराकूय अटक. दोगांकूय 2 दीस पुलीस रिमांड. कुडचड्यार सिनियर सिटीजनांच्या बँक खात्यांतले लाखांनी पैसे उखलपी दुबावी तन्वी वस्ताक अटक केल्या. बँकेच्या मॅनेजराकूय अटक केल्या. म्हळ्यार तेणें आतां म्हणजे कांकणां मोठेली कांकणां आहलीं 500 रुपया आहलोल्यो 2 एक रोजाय मातशें नाणें सोदां घातली. मुगे आहलोली मुगे ब्रेसलेट आहलोली अशें करून. आनी चेड्या गेली बारकेली ओस तेणें दिल्या पयली सोत्या आनी कानाकूय दिलें बारकेली आनी मुदी अशें केली. आनी जे नेकलेस आहलो पळय तेजे कानाकूय दिलें नेकलेस दिलें ना. आनी बुधवारा तेणें टायम दिलोलो बुधवारा मेळ्ळें म्हणून आपण दिता म्हणून. आतां तें खरें बाबा दिवपाचें वो ना दिवपा खबर ना. ताका एरेस्ट घायलो आहा जेलीन ताका. ते म्हणटा तो म्हणटा तुजें बांदार वयला तेणें आनी पयशे. आतां ताका एरेस्ट बी केला न्हू आनी पुलीस स्टेशनान कंप्लेन बी कोराय म्हणटा. मजगती आमदार निलेश काब्राल प्रकरणाची चौकशी करूंक पुलीस स्टेशनार पावला. असल्यो केशी असल्यार लोकांनी कागाळ करची. खोलायेन चौकशी जातली. काब्राल उलयलो. आनी आतां ताका बँक मॅनेजर अरेस्ट केला. एलोंग वीथ तेजो ते जे तन्वी वस म्हणटा पळय चोरला म्हणटा पळय ताका अरेस्ट केल्ल्या काल राती. सेंट्रल बँकान भायले स्टाफ आपणाचे बँकेन कशे दवरले. आतां मॅनेजर अरेस्ट केल्लो ताका उलोवपाक मेळना. सो हो हांव पयल्या भागांकन सेंट्रल बँकाचे जे RBIचे गायडलायन्स प्रमाणे ताचे बँकाचे जो मेन हेड आसा पळय ताचे कडेन हांव अपॉयंटमेंट घेवन वयतलो. हे सगळें डिटेल इन्वेस्टिगेशन पुलीस तर करतले. हांवूय म्हज्या सायडीन करतलो. एकट्याचे ऑलमोस्ट 23 लाख एकट्याचे भांगार आनी 16 लाख अशें करून आतां पुलिशेन आनी 2 जाणांचे 2 लाख आनी कोणाचे 8 लाख अशें करून कितलो हो पयशे दिले. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन मागता की तुमी वचून पळया आनी बाबा ऑफिशियली कंप्लेन करा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. केंद्रीय ईएसएची टीम गोंयांत अस्तन घाटाच्या इको सेन्सिटिव्ह झोनात गोंयच्या 108 गावांतले 21 गांव भायर काडपाचो गोंय सरकाराचो प्रस्ताव आसा.
समिती त्याविषयी सत्तरी आनी सांगेच्या ह्या गावांची प्रत्यक्ष पळोवणी करतली. मुख्यमंत्री आनी मंत्री आलेशा बरोबर गोंयच्या ह्या प्रस्तावाविषयी समितीची बसका गोंयचे अजेंड्याचेर आसा. काणकोण, सांगे आनी सत्तरी मेळून गोंयचे 108 गांव इको सेन्सिटिव्ह झोनांत येतात. गोंयच्या पर्यावरण खात्यान पर्यावरणीय संवेदनशील वाठारांतल्या वळेरेंत आशिल्ल्या गांवांचेर अभ्यास करून कितले गांव भायर दवरपाक जाता ताचेर अभ्यास करपाक 7 तज्ञांची खासा समिती नेमिल्ली. समितीच्या रिपोर्टाच्या आधाराचेर गोंय सरकारान 108तले 21 गांव इको सेन्सिटिव्ह एरियेंतल्यान भायर काडचे म्हूण केंद्राकडे मागलां. ती कारणां पटपासारखी आसा काय ना ते केंद्राचे टिमीनूच येवन पळोवचे म्हूण राज्य सरकारान मागिल्लें. मंगळारा केंद्रीय रानां आनी पर्यावरण मंत्रालयाची ही टीम गोंयांत पावली. बुधवारच्यान ते ऑन ग्राउंड रियालिटी तपासतले म्हूण सुत्रां सांगतात. ह्या मागणे फाटल्यान कारणां दिल्यांत ती अशी: 108तले 21 गांव भायर काडपाची सुचोवणी एक्सपर्ट समितीन दिल्या. सुचोवणी करतना एक्सपर्ट समितीन 4-5 म्हत्वाची कारणां दिल्यांत. गांवांनी अस्तित्वात आशिल्ले सांस्कृतीक परिदृश्य, चालू आशिल्ले अर्थीक आनी उदरनिर्वाहाचे उपक्रम, असंलग्नताय, पूर्वेचो राखीव वाठार आनी दक्षिणेत CRZाक लागून गोंयचे डेव्हलपमेंटा खातीर फुडाराक उणी जमीन उरतली. केंद्राची ही समिती बुधवारच्यान ऑन ग्राउंड रियालिटी तपासतली आनी मुख्यमंत्री, संबंधीत मंत्री आनी अधिकाऱ्यां वांगडा बसकाय जातल्यो म्हूण सुत्रांकडल्यान कळटा. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. शिक्षण खात्यान शिवोरच्या सेंट झेवियर हायर सेकंडरीक नोटीस काढल्या. चेअरमॅनाक कारणां दाखय नोटीस. 23 सप्टेंबराक स्कुलांची 47 भुरगीं आनी शिक्षक सत्तरीचे चरावणेंत घसघशार ट्रॅकाक गेल्ले. उदकाचो नेट मारिल्ल्यान आडकले. 2 वरां लागून फायर ब्रिगेडीन साल्वार केले. ट्रॅका वेळार सेफ्टी मेजर्स घेवना म्हणून स्कुलाक नोटीस. पावसाच्या दिसांनी एक त्या स्कुलान एक्सकर्शन केल्लें सत्तरी तालुक्यान आनी तो येलो अलर्ट आशिल्लो त्या दिसा. तरी आसतना भुरग्यांक थंय व्हेल्ले आनी थंय कितें तरी सोशल मिडियाचेर एक न्यूज आयली की भुरगे देवर एट रिस्क. सो आमी त्या खातीर तांचे कडेन एक्सप्लेनेशन मागिल्लें. सो एक्सप्लेनेशन मागतकीर तांणी अशें बरयलें की तांकां कोणेंच हेल्प करूं ना आनी इट वॉज जस्ट पब्लिसिटी स्टंट आशिल्लो. सो त्या खातीर आमी आतां गव्हर्मेंट एप्रुवल घेवन तांकां शो कॉज नोटीस काडल्या. कित्याक भुरग्यांक थंय व्हरप वॉज रिस्की. त्या दिसा येलो अलर्ट आशिल्लो आनी आमी क्लियर इन्स्ट्रक्शन सगळ्या स्कुलांक दिल्ली आसा की जेन्ना जेन्ना एक्सकर्शन, पिकनिक्स अश्यो खंयच्या बिचार जावं किंवा असल्या जंगलान बी खंय वता तेन्ना तांणी त्या त्या ऑथॉरिटीक इंटिमेशन दिवपाक जाय. आनी ह्या केसीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, फायर सर्विसीस आनी पुलीस डिपार्टमेंट हांणी त्या भुरग्यांक रेस्क्यू करपाक बरो हेल्प केल्लो. पूण तरी आसतना ते स्कूल बरयता आमकां की तांणी कांय हेल्प करूं ना म्हणून. हे व्हेरी मच ऑब्जेक्शनेबल. सो त्या खातीर आमी तांकां शो कॉज नोटीस काडल्या की हाज्या फुडें की अशी खंयच्याच स्कुलान भुरग्यांक डेंजर आसा ते व्हरचे न्ही आनी जर बिचार किंवा असल्या खंय रिस्क आशिल्ल्या जाग्यार व्हेले जाल्यार त्या त्या ऑथॉरिटीचे परमिशन घेवचें, नाजाल्यार तांकां इंटिमेट तरी करचें. केपा पारोडा मड्डेवाड्यार उबालदिना ब्रागांजाच्या खुनाच्या केशीत दुबावीत रामकुमार रावत म्हणटा ताका धरला. तो मध्य प्रदेशांतलो. सध्या 14 दिसांचो रिमांड पडला. उबालदिनाच्या आंगावयल्यो वस्ती घेवन घरात खून करून दुबावीत फुजो. केपेचे पुलीस तपास करतात. ही तांचे ओल्ड घर आसा ते न्यू कन्स्ट्रक्शन्स करपाक गेल्ली फॉर रेनोवेशन. आनी रेनोवेशन म्हणजे कंप्लीट कन्स्ट्रक्शनूच चलतालें तें. सो ती जेन्ना सकाळची गेली 10 वरांचेर ती मागीर जी देडाक घरा येवपाची आशिल्ली जेवपाक ती आयलीच ना. आनी ताच्या उपरांत शेजाऱ्याचो फोन मारता मारता तो फोन शेजाऱ्यान घेतलो 2:15 सुमार आनी तेन्ना कळ्ळें की ताची आवय घरानूच पडिल्ली आसा इन द पूल ऑफ ब्लड अँड शी इज मोशनलेस. हॉस्पिटलांतल्यान इन्फॉर्मेशन आयलें की एक डेड बॉडी बायलेची हाडल्या आनी ती अंडर कन्स्ट्रक्शनाच्या वयर स्टेरकेस आसा वीच इज अनगार्डेड. म्हणजे अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा, अनगार्डेड स्टेरकेस आनी ताच्या वयल्यातल्यान पडिल्ली आसा सकल अशें म्हणून इन्फॉर्मेशन आयलें. जेन्ना बॉडी एक्झामीन करपाक लागले तेन्ना वी फावंड हेड इंजुरी ऑन द बॉडी, ऑन द डिसीज बॉडी लेडीज
एज वेल एज मार्क ऑफ स्ट्रँग्युलेशन अराउंड हर नेक तेज्या शेजाऱ्यान. आतां ताज्या मदीं तिका पयशे व्हरपाक टायल फिटराक आपयल्लो तिणें आनी तो पयशे व्हरपाक म्हणून टायल फिटर आयलो तिणें ताजी स्कूटर भायर पळयली आनी तिका उलो करपाक लागलो. ती सावंड दिना म्हणून ताणें फोन मारलो तिका. तर ताका आयकलें की फोन भितर वाजता म्हणून, घरान भितर फोन वाजता, अंडर कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर फोन वाजता म्हणून. सो तो दार बेटेच लायिल्लें आशिल्लें, दुकोळो भितर गेलो जाल्यार पळयलो जाल्यार फोन वाजता आनी ही पडिल्ली आसा, बायल मनीस पडिल्ली. मागीर केप्यां पुलिसेन आपली इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केली आनी आपली टीम मध्य प्रदेशात तांकां एक्यूज आसा असो कळोन येयलें आनी थंयच्यान तेंच्यांनी आज जो एक्युजाक हाडला आनी तेजी आयडेंटिफाय जाल्ली आहा ती राम कुमार रावत हो मध्य प्रदेशाचो रावपी आनी ताका आतां 14 दीस रिमांड घेतला आनी फुडली इन्व्हेस्टिगेशन आहा ती आतां केप्यां पुलीस करता. प्रुडंटा खातीर अविनाश जोशी वांगडा हांव ओमकार फळारी, प्रुडंट मिडिया खातीर. फोंडे उपजिल्लो हॉस्पिटलांत उपचार चलतना 2 वर्सांचे चली सोंपलें. फाटले 2 दीस चलयेक वकारी संडास जातालो. पालक म्हणटा उपचार सारके जाले ना. आयतारा सकाळी 9 वरांचेर हॉस्पिटलांत व्हेल्लें. 11 वरां मेरेन भुरग्यांचो दोतोर ना. नर्सीस ट्रिटमेंट करताल्यो. सुप्रिटेंडंट म्हणटा कसलोच खाळपणा ना. पोस्टमार्टम करच्या आदींच भुरग्याची बॉडी घरा व्हेली. फोंडा उपजिल्लो हॉस्पिटलांत एका 2 वर्साच्या चलयेक दुर्दैवी मरण आयलें. फाटले 2 दीस खंय चलयेक उलटी आनी लूज मोशन जातालें. परिस्थिती आयकल्यार आंगार कांटो उबो जाता. सकाळी 9:42 पावले आमचे. मागीर भितर येले ताका आनी कितें कितें करपाक लागले. तेन्ना डॉक्टर नाशिल्लो भुरग्यांचो आनी कोण नर्सी आशिल्ल्यो, 10-12 नर्सी आशिल्ल्यो आनी एक कोण डॉक्टर आशिल्ली. ते ट्रिटमेंट चालू केलें तेजो पयलीं. अनकॉन्शियस कशें जावपाक लागलें मातशें अशें करून. सो आज घेवपा मागीर प्रॉब्लेम जावपाक लागलो. म्हाका म्हणलें ताका ऑक्सिजन लायलोच न्ही पयलीं मातसो. मागीर आनी कितें तरी पायप घातलें आनी पंपींग करपाक लागलें. तोंडान पायप घातलें. तोंडान दोतोराक विचारताली ती मदीं मदीं. हय दोतोराक फोन करताली आनी कोणाक वॉट्सॅप करताली, कोणाक फोटो धाडटा, कितें करताली कोणाक खबर ना. तेन्ना भुरग्यां डॉक्टर नाशिल्लो. भुरग्यां डॉक्टर केन्ना लास्ट केलें जेन्ना हांव भितर एंट्री केली तेन्ना पळयतालें ताका चस्टाक ताका प्रेस करताले. डॉक्टर भरपूर लेट येयला तेन्ना ताका कांयच नाशिल्लें. ती डिस्प्ले लायन ती डिस्प्ले फूल लायन स्ट्रेट आयिल्ली. ती अशी कंप्युटर घालता न्ही तो हालून आयिल्लो. जाल्यार एक डॉक्टर येयली म्हणपाक लागली तुगे चेडूं वचना अशें कितें सांगलें तिणें म्हाका. आनी हांव कांयच फूल अनकॉन्शियस जालें. कित्याक चेडूं म्हाजे वांगडा गाडयेंत बसून बायकार बसून हॉस्पिटलांत गेला आनी मागीर थंय पावन कांयच ना म्हणलें आनी कितें उरलें सांग. हेजे इन्क्वायरी जावपाकूच जाय. कित्याक आयज म्हाका जाला, फाल्यां सकाळीं आनी कोणा दुसऱ्या प्रॉब्लेम जातलो. हय दिसता तर. मजगती दोतोर रोखडेच पावले. सारकी ट्रिटमेंट दिल्या. वैजकीय अधीक्षक डॉक्टर जयश्री मडकयकार उलयली. पोस्टमॉर्टम करचे पयलीं पालकांनी खंय कूड घरा व्हेल्या. सेम चाइल्ड again was brought by the parents as being very irritable and cold and clammy extremities and with breathing difficulties. Our doctors on duty attended immediately. Pediatrician on duty has reported within 10 minutes and this baby was treated following all the protocols, but it is very unfortunate that we have lost this child. No, since the child was brought in shock, all treatment was given as per our protocols. स्टुडंटा खातीर फोंडेच्यान विवेक प्रभू. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घरा घरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण. 100% आयुर्वेदिक. जमीन बळकाव प्रकरणातलो खापो क्रिमिनल सुलेमान सिद्दीकीक पुलिसांनी परत अटक केल्या. वाळपय JMFC कोर्टान ताका 4 दिसांची पुलीस कस्टडी दिल्या.
फेक सायनी मारून बनावट सेल डीड करपाच्या प्रकरणात सुलेमानाक अटक. हाच्या आदी लँड ग्रॅबाच्या केशीत सुलेमानाक अटक जाल्या. नमस्कार. अनेक लँड ग्रॅबिंग केसीन सिद्दीकी सुलेमान खान हिका अनेक केसीन अरेस्ट केल्ली आसा. वळपय पुलिसांनी आयज हिका JMC कोर्टान वळपय प्रोड्यूस केल्ले. कोर्टान एका 4 दिसांची पुलीस रिमांड दिल्लो आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरभ सरकार. फातोड्या राती नो एंट्रीत मोटारींच्या नेटार मस्ती. नो एंट्रीत घुशिल्ल्या गाडयेवाल्या कडेन दुसऱ्या गाडयेंतल्या तरणाट्यांची मस्ती. नो एंट्रींतलो डिफेन्सिव्ह तो खंय गुगल मॅपान एंट्री चुकलो. बाप पुता करतात तरी मुद्दाम हाडून ताच्या गाडयेक गाडी ठोकतात. व्हिडिओ व्हायरल. ताचे हारशे फोडले. सायडीनूय गाडी मारून चेपां. जयदीप देसाय विवेक बांदेकाराचेर केस. दोगांकूय धरले. We were coming out of a narrow lane in Kurtorim onto the Margaon Shandor Kurchore road, and at the time the road was very dark and I couldn't really decipher what exactly how the layout of the road was, and so I followed my Google navigation system, which told me to take the first right, which I did. I followed my navigation system and it was okay. It was I was following the path. That's when a few vehicles were approaching from the other side of the road, and I was confused, as why aren't they using the other width of the road, because the road was quite wide. The Toyota Innova of the 3 main accused, I was encountered by them. I was they were approaching my vehicle, and that's when I stopped my vehicle, and they stopped their vehicle as well. They started approaching my vehicle, so I reversed a little bit, after which they dashed into my car deliberately. Okay, and then I reversed my car to the side of the road, thinking that I could tell them about the mishap that had happened and what I thought and what it was actually the scenario. That's when they approached my car, they cornered my vehicle and they blocked my vehicle, and the 3 accused got down from the car and just began vandalizing my car completely. They smashed the left back door mirror with a glass bottle, and they dented all sides of the car, damaging even the rear wiper of my car. I hope the police will get to the bottom of this matter. मजगती प्रुडंटान दुसरी सायडूय आयकपाचो यत्न केलो, मात ते खंय उलोवपाक तयार ना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. तरणाट्यांनी संविधानाचो मान राखचो. बांगलादेश पाकिस्तानात कितें चल्लां तें सगळ्यांनी पळयलां. संविधाना खातीरूच भारतांत लोकतंत्र आसा. पणजे 75व्या संविधान दिसाच्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयलो. देशात युनिफॉर्म सिव्हिल कोड आनी एक देश एक वेंचणूक खंय लागू जावंक जाय. दिल्ली पोरण्या संसद संकुलात संविधान दिसाची कार्यावळ जाली. बांगलादेशाची स्थिती आज कितें आसा हांवें सांगपाची गरज ना. थंयसरल्या प्रेसिडेंटाक जर थंयसरले म्हणजे थंय कितें डेमोक्रेसी आसा, थंय कशा पद्दतीची डेमोक्रेसी, ब्युरोक्रेसी आनी हिपोक्रेसी चलता हे आमी सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय. कारण मुळात प्रेसिडेंटाकूच जर धांवडोवन घालता मागीर देशात कितें उरलें. नेक्स्ट इज द पाकिस्तान. पाकिस्तान ह्या सारकेल्या कंट्रीत केन्ना तांच्या प्रेसिडेंटाक किंवा प्रायम मिनिस्टराक गन दाखयतले आनी तूं सकयल देंव म्हणटले हे आमच्यान सांगून नजो. म्हणजे एट एनी टायम ते केन्नाय गन दाखोवपाक शकता आनी तूं चल मिलिटरी रूल आमी लागू करूं शकता. बट बिसायड दॅट आमचो भारत देश आसा जातूंतल्यान आमी डेमोक्रेसी फॉलो करता. इट इज ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल. म्हणजे सातत्यान म्हणजे आमचो भारत देश इट इज अन मदर ऑफ डेमोक्रेसी हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. आमी जर पळयत जाल्यार गोंय थोडेशे वेगळे आनी कशा पद्दतीन आमी फॉलो करता हे जर पळयलें आसत जाल्यार युनिफॉर्म सिव्हिल कोड हे फॉलो करपी गोंय हे देशांतलें पयलें राज्य आसा. आमी म्हणटा की सर्व धर्म समभावतेत जर वागले आसले जाल्यार कितें फरक पडटा. ज्या भारताच्या घटनेन आमकां सर्व धर्म समभावता युनिफॉर्म सिव्हिल कोड, कॉमन सिव्हिल कोड हो फॉलो करपाचो आमकां जर अधिकार दिला आसत जाल्यार प्रत्येकाक न्याय धर्मानुसार आणि जातीनुसार तो कित्याक. मागीर ह्या देशात आमी युनिफॉर्म सिव्हिल कोड कित्याक फॉलो करचो न्ही. ह्या देशात
वन नेशन वन इलेक्शन कित्याक आसचें न्ही हेजो विचार म्हाका दिसता युवा पिढीत करपाची गरज आसा. मजगती दिल्ली पोन्या संसदेच्या सेंट्रल हॉलात संविधान दीस मनयलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूच्या हस्तुके एक कॉइन आणि पोस्ट स्टॅम्पाचें अनावरण जालें. कार्यावळीत प्रधानमंत्री मोदी आणि विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी पयलीच फावट एकाच माचयेर. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. गोंयांत अंदू दसरो दिवाळेक 180 टन रोजांची उलाढाल. शेतकी संचालक फळदेसायान डाटा दिला. अंदू भायलींनी गोंयच्या शेतांतलीं रोजां दिसलीं. आत्मा सिमीस सकयल खात्यान रोजांचे सिडलींग तयार करपाचें प्रशिक्षण शेतकारांक दिलां. शेतकारांनी ते गोंयभर पावयलें. 30 हेक्टर जमनीर रोजांची लागवड. दर हेक्टराक सुमार 6 टन रोजांचें उत्पन्न. फाटले पयलींच्या वर्सांक आमी 100% भायल्यान येतालीं रोजां. सो आमी अंडर आत्मा झेंडूचे फुलाचे आमी प्रशिक्षण दिलें लोकांक. आमी फार्मर्स ग्रुप्स जे आसा तांकां सीडलिंग रेज करपाचें प्रशिक्षण दिलें आनी आतां कितलीशीं ग्रुप्स आसा ते सीडलिंग रेज करतात आनी ते गोंयभर शेतकारांक आमी सीडलिंग्स आमी सप्लाय करतात. आतां ही सीडलिंग्स जी आसा ती हायब्रीड सीडलिंग्स आसता आनीक तेजें प्रोडक्शन जें आसता तें सामकें फिक्स आसता. म्हळ्यार कशें आसा तुका पयलीं पळयताले आमी आमची दिणी रोजां म्हणून जाताली जी कमी पेटल्स आसली रोजां जाताली. सो हेका लागून कितें जातालें की दिणी रोजांक तितलो मार्केटांत डिमांड उरनालो. जाल्यार हे जे पळय आमी सीडलिंग आतां रेज करता त्यो 100% सामकी बरी रोजां जावपाची, फूल पेटल्स असली रोजां जावपाची. हेका लागून कशें आसा तेंचो प्रोडक्शन आनी मार्केट हें जें सामकें फिक्स आसा. गेल्ले वर्साक आमी सादारण 30 हेक्टर प्रोडक्शन 30 हेक्टराक आमी सीडलिंग सप्लाय केली आनी सादारण ऑन एन एवरेज 30 हेक्टर कल्टिवेशन गोंयांत अंडर झेंडूच्या जालें. सो ऑन एन एवरेज प्रोडक्शन जें आसा 1 हेक्टरा फाटल्यान सादारण 6 टन प्रोडक्शन मेळटा. सगळी आमी प्रोडक्शन जर धरलें जाल्यार 6 टन प्रोडक्शन म्हणजे सादारण 180 टन झेंडूची फुलां ह्या सिजनाक दिवाळी आनी दसऱ्याच्या सिजनाक गोंयचें प्रोडक्शन आमच्या गोंयच्या मार्केटांत येयलें. सो हेका लागून जो पळय तुमी अंदू वर्साक जर पळयलें म्हणजे इवन फाटल्या वर्सा सुद्दां सामके दसरो आनी दिवाळेच्या सिजनाक हायवेचेर सामके भायल्यान येयल्ली रोजांच्यो राशी पडल्यो. अंदू म्हाका दिसता प्रमाणाक नासली, मातशी भायल्यान येयल्ली रोजां कमी आसली आनी आमची गोंयची शेतकारांची रोजांची चड प्रोडक्शन जालें. देश का प्राकृतिक परीक्षण कॅम्पेन गोंयांत लॉन्च. 1 म्हयनो कॅम्पेन चलतली. भलायकी सचिव अरुण कुमार मिश्रा उलयला. हॉस्पिटलांनी आनी हेल्थ सेंटरांनी आयुर्वेदीक कन्सल्टन्सी दितले. म्हयन्यांक लाखभर जाणांक 982 आयुर्वेदीक दोतोर एपा वरवीं भलायके विशीं कन्सल्टन्सी दितले. आयुर्वेद दिसा निमतान कॅम्पेन लॉन्च. देश का प्रकृति परीक्षण एक फंक्शन की शुरुआत की, एक योजना की शुरुआत की और इसके पीछे उनका ये लक्ष्य था 1 करोड़ लोगों का प्रकृति का परीक्षण किया जाए. प्रकृति आयुर्वेद का एक विशेष टर्म है पित्त कफ. इन 3 प्रवृत्तियों से कौन सी प्रवृत्ति प्रधान है या उनमें बैलेंस है या उनकी कैसे चिकित्सा की जाए, इस पर उन्होंने कहा कि 1 करोड़ लोगों की आप जांच करें और यह परीक्षण साक्ष्य आधारित हो. तो प्रधानमंत्री जी का इन 1 करोड़ केसेस पे 1 करोड़ व्यक्तियों के प्रगत परीक्षण पे और उसके तदुपरांत उनके चिकित्सा के द्वारा यह प्रमाणित करना है कि आयुर्वेद की जो हमारी पद्धति है वह पूर्ण चिकित्सा विज्ञान है और एक समग्र चिकित्सा प्रणाली का एपिटोम है, सर्वोच्च शिखर है. एक्चुअली मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया है और वो ऐप सबके मोबाइल पे हम लोगों ने लॉन्च करना है. उसके बाद उसके ऊपर जो क्वेश्चन आंसर्स दिए गए हैं उसको डॉक्टर के साथ पेशेंट और डॉक्टर उसके क्वेश्चन आंसर्स उसमें फीड करेंगे. उसके बाद उसकी प्रकृति तय होगी. पेशेंट की प्रकृति तय हो जाने के बाद उनको उसका सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा. कौन सी जीवन शैली अपनानी है इसके लिए उसको डिटेल गाइडलाइंस भी मिल जाएगी. बेतोडा निरंकालचो सरपंच मधू बेतोडकाराचो राजिनामो मागतात. कांय दिसा फाटीं पंचायतींत गेल्ले कडेन एकल्या कडेन ताचें वाजलें. FIR जालो मात फुडें कसलीच एक्शन ना. सरपंचान माफी मागची आनी राजिनामो दिवचो म्हणून लोक मागता. प्रकार कितें काय विचारूंक गेल्यार सरपंच खंय उलोवंक तयार ना. आज जो विशय आसा की गेल्ले तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेले 15 दिसां पयलीं हांगा एक घटना घडली आमच्या पंचायतीन की उच्चारी गावडे हो जो पंचायतीचो जो आमचो व्यक्ती तो आपलें काम घेवन
सरपंचाच्या कॅबिनान गेल्लो. ते उच्चारी गावडेक एक जातीचेर एक शब्द वापरलो ताणें. तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी तो वापरप सामको भयावह आसा. त्या खातीर तांचें आनी थंय कितें तरी जालें आनी मातशी बाचाबाची कितें तरी जाली आनी ते विशय मागीर बरोच मोठो जालो आनी त्या विशयाचेर मागीर तेजेर FIR जाली ते विशयाचेर आनी तो विशय कायदेशीर आतां कायद्याक खंय अडकला तो आमकां कायदेशीर ज्ञान आमकां कांय खबर ना. हो असो जो लोकांची जर घराणी सारकी वेवस्थीत आयकना जाल्यार त्या पदाक तो व्यक्ती न्याय दिवपाक शकना. त्या खातीर आमी तेन्नाच 15 दिसां पयलीं हांवें तांचो राजिनामो मागलेलो. त्या खातीर आमी मागतात की जाता तितले बेगीन ताणें आपले पदा वयलो राजिनामो दिवचो आनी हो विशय आसा तो ताणें जो विशय डिस्प्यूट जाल्लें आसा ताणें तो एक चुकी मागपाची आनी विशय तो जो बंद करपाचो अशे तरेन आमची मागणी आसा. इतले मजगती ह्या प्रकरणाविशीं विचारपाक सरपंच मधू बेतोडकाराक संपर्क केल्यार सध्या उलयना म्हूण जाप. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटका सयत हेर राज्यांनी 128 मायज घरां फोडपाच्यो केशी नांवार आशिल्ल्या खाप्या चोराक धरलो. मूळ पंजाबांतलो सुमीर शर्मा म्हणटा ताका कारवार धरला. ताचे कडच्यान 34 ग्राम भांगर 30 लाख रुपयांची कॅश धरल्या. फाटले कितलेशेच दीस जाले पुलीस ताका सोदताले. कर्नाटकात 106, गोव्यात 7, पंजाबात 4 आणि उत्तर प्रदेशात 11 अशी एकूण 128 घरफोडी केल्ल्याच्यो प्रकरणां नोंद आशिल्लो आंतरराज्य गुन्हेगार सुमीर शर्मा वय आसा 40 हेका कारवार शहर पुलिसांनी पंजाबच्या अमृतसर हांगासर अटक केल्ली आसा आनी तेज्या कडल्यान एकूण 34 ग्रॅम सोने आनी 3 लाख रुपये रोकड ही जप्त केल्ली आसात. कारवार शहर पुलीस स्थानक हद्दीत एक चोरीचे प्रकरण घडिल्ले आनी त्या प्रकरणाचो तपास करत आसतना तेका अटक केल्ली आसात. तेज्या विरोधात प्रोक्लेमेशन वॉरंटची एकूण 34 प्रकरणां आनी अजामीन वॉरंटची एकूण 37 प्रकरणां आसात. ती न्यायालयात पेंडींग आसात, प्रलंबीत आसात. हो जो संशयीत जो आरोपी आसा तो मूळ पंजाब हांगासरल्या जलंधर ह्या शहरांतलो. तो सध्या कारवार जिल्ल्यांतल्या होन्नावर हांगासर वास्तव्य आशिल्लो आनी थंयच रावन तो कर्नाटकात, गोव्यात आनी उत्तर प्रदेश किंवा पंजाबात रॉडच्या सहाय्यान घरां फोडून तो घरांतली चोरी करतलो अशी माहिती पुलिसांनी दिल्ली आसा. प्रुडंटा खातीर प्रमोद पोंडे. पोप फ्रांसिस्काक भारता विशीं खूब आपुलकी आसा. अंदूच्या एक्सपोजिशनाक तो पावलो ना, मात फुडें केन्नाय भारतांत येवंक शकता. आर्चबिशप एडगर पेनापारा उलयला. एक्सपोजिशना निमतान व्हॅटिकन डेलिगेट्स गोंयांत आयल्यात. सेंट झेवियराच्या दायज स्थळाची ताणें तोखणाय केली. तो पयलेच खेप गोंयांत आयला. During the last visit Modi to the Holy Father, I know that they talk about this item, and I think that is pending. I mean, it's always possible because invites the Holy Father, and the Holy Father that has a great love for India also open the possibility to, when the things will be all ready, to come and to visit India. That will be very nice. Really, that will be very nice. I think that Saint Francis Xavier is one of the biggest missionaries that we have in the church. That in many years ago he had the courage to come here to preach to these people the gospel and to be Christ present in among the people of Goa. Today we had the visit of the Vatican delegation, and they had come here for the veneration, as well as they are also serving Mass today. So on behalf of the government of Goa, and especially our Honorable Chief Minister, we had the privilege to have His Eminence, their Excellencies here
for this exposition, and we are very happy that we could give them a pleasurable experience. डिसेंबर डावन डॉक्युमेंटरींतल्यान गोंयच्या स्वातंत्र्या विशींचो इतिहास लोकां मुखार हाडचो. स्वातंत्र्याक 14 वर्सां कित्याक कळाव जालो त्या विशींची म्हायती ह्या डॉक्युमेंटरींतल्यान गोंयकारां मुखार येवची. राज्यपालाचो उलो. गोंयचो इतिहास अभ्यासक संजीव सरदेसायान जबाबदारी घेवची. डिसेंबर डावनाच्या पोस्टर लॉन्च कार्यावळीक राज्यपाल उलयलो. The question is still need answer. Why 14 years wasted as far as the liberation of Goa is concerned? A question I'm requesting all of you. Sri Desai, Sardesai, Sanjeev Sardesai is our history and other things. I am contacting him. You should focus on this. Why this 14 years delay occurred? Honorable Prime Minister of India at that time, he was not aware of this military action at the first instance. After CIA and other American agencies and other agencies blamed him why that military operation is going on there, then only he came to know about it. That is some reliable. So many things are there. I am not going to start any controversy on that. स्वातंत्र्य मेळून गोंयांक लिबरेशन मेळ्ळें 1961 ही ती 14 वर्सां. एक वनवास म्हणल्या जाता 14 वर्सांचो. एक प्रश्न येता की इंडियन गव्हर्मेंटान गोंयांक सोडोवपा खातीर इतलीं वर्सां लायलीं कित्याक हाजेर एक उत्तर अशें कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. बिकॉज देर आर डिफरंट रिजन्स फॉर दीस. देर आर कॉन्सॉलिडेटेड रिजन्स फॉर इट. तांकां ही आयडिया अशी येयली की ते रेगुलर हे आपले पेपर वाचतना तेंचा गुरुदास बाब सावळ जे आमचे सिनियर मोस्ट जर्नलिस्ट आहात त्यांचो एक लेख वाचलो की 18 डिसेंबर 1961 म्हणजे त्या दिसा ते 12 वर्साचे आसले तेन्ना तेंच्या लायफान कितें घडलें आनी तेंच्यांनी कितें एक्सपिरियन्स केले आनी 19 तारखेक आमचें मागीर लिबरेशन जालें. तेजेर इन्स्पायर जावन ताणें तो सब्जेक्ट रेडी केलो. गोंयांत भुरग्यांक खुबश्यो संदी आसात. भुरग्यांच्या आयुश्याक पालकांनी योग्य दिशा दिवची. भुरग्यांनी मोबायलाचेर टायमपास करच्या परस हेर गजालींनी एक्टीव जावचें. मुख्यमंत्र्याचो उलो. गोवन वार्तान राज्य पावण्यार घडोवन हाडिल्ल्या हुप्पा हुय्या चित्रकला सर्तीचो पणजे मिनी स्प्रागांस हॉलान सांजे इनाम वांटप सुवाळो जालो. एका पद्दतीत आजकाल पार्टिसिपेट जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा. सदांच एक तर त्या मोबायलाच्या फुडें नाल्यार टीव्हीच्या फुडें आमी म्हणटा भुरग्यांक इन्वेस्ट कितें करपाक जाय आसत जाल्यार भुरग्यांक इन्वेस्ट टायम करपाक जाय. आनी गोंय हें अशा पद्दतीचें राज्य आसा की ह्या राज्यांत ह्या सगळ्या जाणांक संदी आहा. आमच्या मोगाळ भुरग्यांनी हे हातूंत पार्टिसिपेट घेतले. गोवन वार्तान तांची कला जाणून घेतली. तांकां वेगवेगळी बक्षिसां दिली. असोदोदीत म्हणजे समेस्त गोंयकारांक रिक्वेस्ट करतो की अशाच पद्दतीत आपल्या सगळ्या भुरग्यांक फुडें काडपाचो प्रयत्न सगळ्या जाणांनी करचो. ह्याच्या आपल्या वेगवेगळ्या कला आहेत. त्याच्यामध्ये साहित्य आहे, चित्रकला आहे, संगीत आहे, नाटक आहे, सिनेमा आहे. ह्या सर्व कला ज्या आहेत ह्या आपल्या फॉर्मल स्कूल आणि कॉलेज एज्युकेशनमध्ये ह्याच्याकडे आपण एवढं फारसं लक्ष देत नाही. अभ्यासावरती, नोकरीवरती आणि मोकळ्या वेळेत कला असं आहे. सुदैवानं गोव्यामध्ये परिस्थिती जी कलेची आहे ती खूप चांगली आहे. अशा प्रकारच्या फेस्टिवल्स इंटरनॅशनल स्टँडर्डच्या होत असताना कलेच्या संदर्भात मुलांनी ह्याच्यामध्ये जर थोडासा भाग घेतला तर त्यांना काहीतरी नवीन त्याच्यातून शिकायला मिळेल. गोंयांतलो हो पयलो म्हणजे भुरग्यां खातीर काडिल्लो पयलो मॅगझीन जो 2021 सुरू केल्लो आनी 22 तो पयलो ह्या आयलो प्रयोग. आनी म्हाका दिसता आनीक कोण काडिना गोंयान, खंयचो पेपराय काडिना किंवा खंयची प्रायवेट संस्थाय काडिना. सर गोवन वार्ता हो भुरग्यांची गरज पळोवन म्हणजे आतां ह्या आधुनीक हेतून आमी मोबायल टीव्ही हेतून सगळ्यांची भुरगीं घुस्पटान उरता. सो तांकां तातूंतल्यान मातशें तरी भायर काडून पालकांनी सांगचें की हे वाच रे मातशें म्हणून, हे पळय म्हणून. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ टीव्ही ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.